आमकां ही जेट्टी आहा पळय ती फक्त तेंच्या हितून जाता. आमी ते मात पासून काम केलें जाल्यार आमकां एनओसी जाय आनी एनओसी गावपा खातीर ती बिल्ड करूंक गावना, ती मेंटेन करूंक गावता. फिशींग एक्टिविटी मे म्हयन्यान बंद सोंपूंक जाता. मागीर पावसाचे 1 म्हयनो पावस आसता आनी त्या पावसाचे थंय 1 म्हयन्यान जायना. सो आनी बॅन आसता 2 म्हयने. सो गव्हर्मेंटाक कसले लोकांनी जो पयशे जे स्पेंड करता ताका कायदे कानून फॉलो केल्या शिवाय जायना. पोस्ट फॅक्टर अशें जायना. सो थंय खंय तरी खूब आनी मॉडल पळयलें वास्तवीक कितें 400-500 वर्सां 50 वर्सांची पयलींची जेट्टी. पूण तेज्या बरोबर आमी आतां ऑलरेडी ही ऑलरेडी आहा जेट्टी तेंच्या हातींनी आसा. आमकां रिपेर करपाक आमकां परमिशन रिपेर आमी नवी तरेन एक्सपान्शन जावं म्हणून रिनोवेट करतलो जाल्यार आमकां आनी रिनोवेट करतना आख्खी मोडी चालू आसा. आनी ते आज आमकां प्रॉब्लम कितें ट्रान्सपॉन्डर्स दिले 31 मे पासून फिशींग एक्टिविटी चालू आसता. तांचे एप्रिसिएशन आमच्या बरें काम करता. ऑगस्ट पावस भरपूर आसता. वाटप आज जून जुलय जाल्या उपरांत जाले ते इजिली तशें गव्हर्मेंटान काम जायना आनी टेंडर केलो सुलभ शौचालय ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी सुलभ शौचालय बांदतात. आमच्या फ्लोटिंग जेट्टी जी आमी सदांच प्रपोज करता वास्को जावपाक जाय. जर आमचे कडेन आतां बाकीचे जेट्टी आसा ताजो तांणी आज सांगलें की टॉयलेट धाडलो सगळें गव्हर्मेंटान पसून करून करपाक तांचे दास्तोऱ्यात बायना पसून पूण दोगांय आमदारांनी लागून हे डेव्हलपमेंट सुलभ शौचालय जातलो. आतां हें जालें तेंचे डोगरांनी सुद्दां जालें लायटीचें जालें डिसाचें जालें. आतां आमची एक्सपान्शन जातली. तुमी पळयता दोनूय आमदार अशे असेंब्लीन विचारता आनी शेवट मागीर म्हाज्या बरोबर नॉर्मली आमी 4% टेस्ट गोंयकारांक आमी बेनिफीट दिल्ले आसा की सपोज आमी 100 रुपया घेतले जाल्यार 50 रुपया तांणी दिलो. म्हणजे सगळ्या सायडीन गोंयकारांच्या फिशरमॅन तांकां बेनिफीट कशें मेळटलें जाल्यार तांचे लायफ जेन्ना ते दर्यान वता नाजाल्यार बिजनस वायज तांचें बरें कशें जातलें हें म्हणजे मिनिस्टर जातीन लक्ष घालून पळयल्लें आसा. आनी आज प्रत्यक्षान आमी पळयलें की फिशरीज डिपार्टमेंट कितलें सुंदर काम करता ते. हांव अभिनंदन करता तांचे डायरेक्टर शर्मिला मोंतेरो आनी सेक्रेटरी प्रसन्ना आचार्य. म्हणजे हे सगळे एक कॉर्डिनेटेड टीम एफर्ट आसा जो आज आमकां हांगा दिसून आयलो. आनी आमी पळयलें की बायणां भितर संकल्पाच्या हातूंत पसून खुबश्यो गोश्टी जाल्यो. वास्को भितरूय खुबश्यो गोश्टी जायत आसात. इतले सगळे कडेन ऑलरावंड डेव्हलपमेंट गोंयभरांत जाता आसतना हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक खरोखरच अभिनंदन करता की आज म्हाका दिसलें 1 वरभराचो कार्यक्रम आसतलो पूण इतल्यो गोश्टी डिपार्टमेंट करता हे पसून आज आमकां कळून आयलें. तांचे खातीर तांचें अभिनंदन करता. सेवा पकडोवच्या निमतान आयज आमी खरेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंताक तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज श्री निलकंठ अडकराक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज जी गव्हर्मेंटाची स्किमी आसल्यो आनी जी गव्हर्मेंटाची बेनिफीट आसतली ते लोकांक आयज तेंचे कडेन येवन आयज गव्हर्मेंट स्वता डायरेक्टर ऑफ फिशरीज आयज लोकांकडे येवन आयज लोकांक तेजो बेनिफीट दिल्लो आसा. आयज मुद्दाम सांगतना आमच्या मुर्मा गोवान
आयज आमी एक प्रोजेक्ट लॉन्च केलेलो आसा, इनॉग्रेट केलेलो आसा, जो आमचो सोलर लायटीचो 300 सोलर लायट फ्रॉम जेस्तेरो टू बायणा पर्यंत आमची सँक्शन जाल्लेली आसा आनी तेजें काम आतां सुरू जातलें. तेच प्रमाणे आमचे जे नेट बायंडींग शेड आनी जे रॅम्प आसा हेवूय आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज. तेच प्रमाणे आमचे फिशरमॅनाक लागून जो इतल्या वर्सांसून प्रॉब्लम आसलो तांकां पार्किंग नासलें, तेंची बोटी पावसाच्या दिसांनी पार्किंग करपाक मेळना, तर तांकां दुसऱ्या गांवांत व्हरून पार्क करची पडटालें. आतां तेजे लागून अंडर WRD आमी तो फूल प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा आनी तेजो टेंडर फायनान्शियल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक गेल्लेलो आसा. रोखडो तेजो टेंडर जावन म्हाका दिसता हेवूय काम स्टार्ट जावन हो जो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांवच्या फिशरमॅनाक मेळटलो, कित्याक हेंचें लक्ष आयज पर्यंत इतलीं वर्सां जालीं कोणेनूच घालून नासली. आयज हे एक एक स्टेप करून ही सगळीं कामां आमी जाग्यार घालपाक लागून प्रयत्न करीत येयलेलो आसा आनी तेज्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीजाचो आमकां टोटल सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळयतले आयज जे हिसपान गव्हर्मेंटान कितलेशे बेनिफीट आमच्या फिशरमॅनाक दिल्लेले आसा.